तें आज काम जाल्लें आसा। त्या खातीर खूब उमेद भोगता ह्या सगळ्यांच्या जाणट्याच्या आशिर्वादान आनी ह्या भुरग्यांच्या उमेदीन आनी प्रयत्नान ह्या वाठारा भितर बऱ्यो गोश्टी जायत आसा आनी हाजेय फुडें जातल्यो। हेज्या खातीर आमचो कावन्सिलर जावं नाल्यार मनोज जावं नाल्यार विशाल जावं हे प्रत्येक गोश्ट जातीन लक्ष घालतात। पयलें कितें जातालें की कोणूय जातीन जेन्ना लक्ष घालना, कोणूय न्ही, हांव पसून सपोज खंयच्याय जातीन लक्ष घालना तें कामां जावंक शकना। पूण हे जेन्ना जातीन लक्ष घालता आनी कावन्सिलर आनी आमदार जेन्ना एक कॉर्डिनेशनान काम करता नाजाल्यार कार्यकर्ते कॉर्डिनेशनान काम करता जाल्यार खूब बऱ्यो गोश्टी जाता। आनी त्या खातीर आज हांव मनोजाचे बाकीचे सगळे अमय हांचे सगळ्यांचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तुमी वाड्या खातीर जो वावर करतात डेफिनेटली वाड्याकारूय तुमचे बरोबर तशेंच रावतले आनी हाज्याकून बरें करपाचे तुमी प्रयत्न करचे। देव बरें करूं। मनोज भाईन सांगला आमच्या धाकट्याच्या लोकां खातीर कित्याक जे एक लॉंग पेंडींग वर्क आसलेलें हांगा मेन जागे की आमचे हांगा सगळे हिंदू भावा भयणो आसा। सो आमकां एक गणपती विसर्जन खातीर आमकां एक प्रॉपर जागो नासलेलो, पूण आयज आमी इनॉग्रेशन करता आनी एक बरें ब्युटिफिकेशन करून दिता। म्हणून सगळो श्रेय वयता आमचे वास्कोचे आमदार दाजी सराक कित्याक तो एक बरो इनिशिएटीव घेवन हांगा काम केलेलें आसा। आनी आतांच न्हू कित्याक म्हाजो वॉर्ड नंबर 19 आनी हांव रावता म्हाजो वॉर्ड 18 थंय खुबशीं कामां जाला, पूण हांव पळयता की हांगा 19 वॉर्डान खूब कामां जावंक ना। पयलीं कितले वर्सां जालीं हांगा लॉंग जावंक नासलें कामां। सो हांव पळयता की दाजी सरान हांगा जसो MLA जावन तेणें पळयलें की हांगा कांय काम जावना। सो तेणें हांगा हात घातलो आनी स्टार्टींग पयलीं हांगा लायटीचे प्रॉब्लम आसलेले, सो हांगा लायट्यो घालून दिली। तेजे उपरांत हांगा मेन जो प्रॉब्लम आसलो तो सिवरेजीचो प्रॉब्लम ते सुद्दां सरान घातले आनी थोडे सेंटर इनोग्रेशन सुद्दां जावपाचें आसा। तशेंच हांगा एक मेन हें आसा नल्ला आसा ते सुद्दां सरान काम घातलां आनी ते थोडे दिसान बी ओपनिंग जातले, टेंडर बी सगळो जाल्लो आसा। सो हे खुबशे डेवलपमेंट काम चालू जायत आसा आनी आयज बी ओपनिंग जाला। म्हणून हांव सगळे लोकांक रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळे पेशंट धरा, कॉपरेट करा आनी आमच्या वांगडा आमचो MLA आसा। हो एक सुंदर आनी निसर्गरम्य निसर्ग संपन्न असो वाठार हो वाड जो आसा एक गांवगिरो वाड कसो आसा। अजून पर्यंत ह्या वाठाराची म्हणजे कोणेच अशी एक दखल घेवना आशिल्ली, हो पयलीं पासून असोच पडीक आसा। आनी जशें मनोजान सांगलें आमचे ऑनरेबल MLA दाजी कडेन ही कामां जेन्ना आमी ती सोंपयलीं तेन्ना आतां आमच्या आमदारान फुडाकार घेवन आयज हे तळयेचें सुशोभीकरण तशेंच रिनोवेशन म्हणजे येणारे गणपती उत्सवा खातीर म्हाका दिसता ताचे पयलींच तें कंप्लीट जातलें आनी ह्या वाठाराच्या लोकांक ताजो बऱ्यान बरो उपयोग करपाक मेळटलो। खरें म्हणल्यार सांगपाचें म्हणल्यार आयज दाजीन जो कामाचो धडाको जो लायिल्लो आसा सगळे वास्कोभर आनी सगळी वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी ती सगळ्या कोणाक सांगपाची गरज ना। सगळीं कामां आमची इन पायपलायन आसा, फुडलीं 2 वर्सां म्हणल्यार आमची ती सगळी कंप्लीट जावपाची आसा। तेन्ना सगळ्या लोकांक फक्त पेशन्साची गरज आसा। लोक भरपूर कितें उलयतले तें कांय आयकून घेवप ना। आमची कामां सारकी ऑन ट्रॅक आसा, कोणेच करूं ना। फाटल्या 15-20 वर्सां ती कामां आयज दाजी करीत आसा। तेन्ना हांव म्हणटा आयज आमी येदे व्हडले दाजीच्या प्रयत्नानुसार जें हें काम आमी हें करता तेन्ना हे तळयेचे आनी हे तळयेचे मेंटेनन्स आनी ताजें एक सुशोभीकरण आनी ताजें एक नितळसाण एक निर्मळसाण म्हणजे ताजें एक पावित्र राखपा खातीर लोकांनी ताजी ती जबाबदारी घेवची जेणे करून हांगा कांय गलिच्छपणां ही जावची न्हय। ते आसा तें सारकें मेंटेन करून वर्सान वर्स गणपती विसर्जन करपाक हांगा तुमकां ताजो बऱ्यान बरो उपयोग जावचो। कोणाक हांगा बसपाक दिवचें न्ही, कोणाक हांगा कांय आतां आयज भुरगे आमी पळयता की न्ही हे बाटल्यो घेवन ते घेवन बसतात, तांकां कांयच हें करपाक दिवपाचें ना। ही तुमची जबाबदारी, काम करून दिवपाचें आमचे आमदाराची जबाबदारी। आमदार ते पुरेपूर तुमचें सगळें आयकतलो आनी आयज पर्यंत आयकत आसा। तेन्ना हांव समजता हें काम एक तुमच्या वाड्या खातीर एक बरें काम जाता। फक्त इतलीच जबाबदारी घेया की तळी ती तुमी राखतले आनी बरे भशेन तुमी ती मेंटेन करतले। देव बरें करूं। जशें सुरवातेक म्हटल्यार कितें धाकट्या खातीर ही 4थ्या फावटी खोशयेची गोश्ट, कित्याक कितलीं वर्सां जालीं हांगा डेवलपमेंट म्हणटा ते कामां जावना। बाकी बारीक कितें आसा तें सोड, पण जे डेवलपमेंट म्हणटा जी कितलीं कामां आमची पेंडींग आसलेली ती केन्नाच हांगा कोणेच करूं ना। पण जेन्ना आमी दाजी सरा कडेन जेन्ना पयले इलेक्शनाक जेन्ना आमी तेंच्या वांगडा रावन तांकां हे 8-9 जे प्रोजेक्ट आसलेले ते आमी सांगले आनी पयले स्टेप म्हणल्यार जशें तेंच्यांनी निवडून येयले जो आमचो गुरुद्वारा कडेन जो रस्तो आसा जो कृष्णा देवळा कडेन देंवता ते सगळ्या पयलीं ताणें तें काम केलें। मागीर म्हणटा ते आमी हांगा जें विसर्जन कितलीं वर्सां जालीं आमी हांगा जें करताले हांगा काडूंक पडटलो। आमी आमदाराक तेय प्रपोजल घातलेलो। तो सेकंड काम तेणें हे ज्यो हांगा 12 ज्यो खांबे तुमकां दिसता ज्यो लायट्यो त्यो आमच्या आमदारान रोखडेच हांगा करून आमकां दिल्ले आसा। तिसरो जो आसा जो प्रोजेक्ट आमचो प्रेमानंद घरा कडेन जो नला आसा तो प्रेम टू प्रेमानंद हावस, सो तेजो ऑलरेडी काम जाल्लें आसा। थोडें काम उरलां
ते आतां कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां कितें तें फुडलें जें काम आसा उरलां तें प्रेमाचे भुशीनाथाचें तेंय आपूण करून दिता. चवथो जे आसा तो आमचो नला आसलेलो, तो नलाचे जो सातोस्कर वण्णापुरी तो हांगा पर्यंत तो फूल नलाचें काम 2 डिवायडान ऑलरेडी काम जाल्लें आसा, तेय पावस जावन ते स्टार्ट करतले. सो आनीक जें काम आसा जो त्या सायडीसून गुरुद्वारासून जो रस्तो येता तो सोपणां आसा, ती सोपणां आनी तो फुडलो रस्तो अशें करून थंय 6 भाटकार आसा. तो तितूनच्या 4 भाटकारा कडेन ऑलरेडी दाजीबाईन उलयला आनी तेय पावस जावन कित्याक 2 भाटकार उरल्या तेजे कडेन आमी कॉन्टॅक्ट नंबर सोदता आनी ते जाले काय म्हाका दिसता तेय काम. तशेंच ह्या सायडीक जो रस्तो आसा जो आमचो सुजिताचो भाटकार आसा तेजे कडेन उलोवप चालू आसा. जर तोय आजुनी येस नो चालू आसा, जर येस जालें जाल्यार म्हाका दिसता होय जो रस्तो आसा जे हांगा वते मुखार भाई फोंडके पडले आनी ती आमकां थोडी माती घालपाक जाय. बाई कडेन उलयला आहा सो ती माती घालून आमी तेय हें करता. फक्त हांगा जाता कशें आसा, हांगा भाटकार चड आसलेल्या कारणाक खातीर डेव्हलपमेंट आमची कामां खंय तरी उरता. पण आमकां आमदार असो गावला कित्याक तो स्वता एफर्ट्स घालून त्या भाटकारां कडेन उलयता. ज्यो गोश्टी ज्यो घडनासलेल्यो त्यो गोश्टी तो घडून दाखोवन तेणें आयज हे सगळे धाकट्याचें परिवर्तन हें म्हणटा पळय डेव्हलपमेंट हे दाजीबाईच्या हातीन जाल्लें आसा. आयज हे जे तळेचें काम जे रिनोवेशन म्हणटा आनी प्लस फावंडेशन ताका गरज ना फावंडेशन आपलें नांव घालपाक, हांगा पार्टी बीन घालपाचें आमदाराक कसलीच गरज ना. हांव स्वता पयला कितें जो जे काम डेव्हलपमेंट करता तो आपली पार्टी बीन लावपाक खंय वचना, तो स्वता आपलें काम आपलें तें करून फुडें गेलो. तशेंच आमकांय तेणें तेंच शिकयलां. तुमकां जें काम दिलां तें तुमी डेव्हलपमेंट तुमच्या वाड्याचें काम आनी प्रत्येक बारीक गोश्ट तो लक्ष धरून आसता. तो म्हाजे कडेन उलयता म्हणून तुजें काम खंय पावलां, कितें जालां. तशेंच वास्कोचें सुद्दां जर खंय चुकलें जाल्यार आमचे कडेन टीम वर्क म्हणटा असो आमदार हांवें पळोवना. कितें तूं जालो आनी मागीर अशें ना, तो घेवन बसता ऑफिसान आमी डिस्कस करता बाबा तुज्या वाड्या वयलें आमचें आयज होमयाचें कामूय थंय गोट्या कडेन जाल्लें आसा. ही कामां जी कितलीं वर्सांची पेंडींग ते ह्या आमदारान ती घडोवन हाडल्या. नमस्कार. खरोखरच आमचे आमदार श्री दाजे सालकर, तसेच आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंतजी, तसेच आमचे WRDचे मिनिस्टर जेणी हे काम आमकां बल्ला सुभाषभाई शिरोडकर यांचं देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तशेंच आमचे वाड्या वयले जे कोण आसलेले सुजीत बोरकर आनी इतर चाची म्हणटा तेंच्यांनी हो जागो दिलो, तेंच्या खातीर खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी जर आमकां हो जागो दिवंक ना जाल्यार प्रकल्प जावंक पडचो ना आसलेलो. पूण आतां लोकां कडेन मागता की जी आमी रिनोवेशन आमचो दाजीबाई करता ती वेवस्थीत तेंच्यांनी सांबाळून घेवची. ताका ग्रिल्स आसतले, ताका वयर शेड आसतले, सगळे आसतले, जेणे करून ती तळी सुंदर उरची अशें लोकांनी ती आपुणून सांबाळूंक जाय. काही ते गोश्टी कितें हांगा वायट जाता त्यो घडोवंक दिवच्यो न्हू. कित्याक हांगा विघ्नहर्ता बुडटा, जो पुजता आमी पुजेक लायता तो विघ्नहर्ता हांगा बुडोवंक येतलो. तेजे खातीर सगळ्यांनी हो मेळोन हो जागो निवळ दवरपाचो आनी जे सुशोभीकरण जे रिनोवेशन केला तेजेर खरोखरच आमदार श्री दाजी सालकर यांचं धन्यवाद म्हणटा.